आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू महिमा बाबाक आणि पुताक आणि पवित्र ये मुझा जेजू आमची पत्का आमका बक्षी येम कडच्या उजांतले आमका निवार सुमेस आत्म्यान सर्तन तुझ्या काकुळतीचे अधिगज असल्याम सरगारवन तू पावय नमन रडिये काकुळतीचे माये नमन आमच्या जीवाक अमृत आणि बरवर्षा आम्ही तुका उलो मारता आम्ही परदेशी येवेची बाळका या दुःखाच्या कोणात असता अस्कार सोड आम्ही तुका रुदान करता तर तू आमचे शिकाये ते तुझे काकुळतीचे डोळे आमच्या वयर पडती आणि या परदेशात तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजू आमका दाखय ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकारी मरिये भगवंती देवाची माया आम्हापासून विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसानामे फौजांच्या खातीर वय आमच्या सुम्या जेजूची काकुळत आमकां हर एकल्यांकी जाय तर ह्या काकुळतीच्या तेरसारीफात आम्ही आमच्या सुम्या जेजूची काकुळत आमचेर आमच्या कुटुंबाच्या हर एका संद्यांचेर आणि सगळ्या संसाराचेर आम्ही मागया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या दिमोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सडवणदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पत्कांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पत्कांच्या फेपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात बाबा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात बाबा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मरिफात बापा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर जेजू काकुळतीच्या राया हांव तुजेर बरवसता आमेन तुवे प्राण केलो ये जेजू पुण्यात्म्याच्या जिविताची जर वाळून आयली आणि काकुळतीचो सागोर अख्ख्या संसारार उक्तो जालो ये काकुळतीचे जरी आणि तळणातल्या दैविक काकुळती सगळ्या संसारार तू वेडो मार आणि आमचे पासो तुकाच तू खाली कर ये जेजूच्या काळजातावन उपजाल्ल्या अमोलिक रक्त आणि उदका तुझे थंय हांव बरवसता आमेन ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर ये भगवंता ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर जेजू काकुळतीच्या राया हांव तुजेर बरवसता आमेन
बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ओके, चलो थोडो वेळ आम्ही वेट करूया. थोडी जण आणि की जॉईन जावंक आसात मागण्यांक. एक 8:11 जाली आता हांगा, सो आमी एक 4-5 मिनिटां वेट करून मागीर आमी स्टार्ट करूया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. मगोचनो आज देवान वरतो दीस आमकां फावो केला आनी ह्या सांजेच्या वक्ताक आमी एक वरभर हांगासर आमी देवाक अर्गां आनी होगळाप दिवंक ताका आमचे सर अर्गां पाठोवंक आमचे मतींत आमच्या काळजांत आसले सर आटाविटे
ताका समर्पण दिवंक ताचे संदेश आयकूंक आमी हो थोडो वेळ आतां उपयोग करता आसतना आमी सगळां आमच्या घरांनी आसा आनी ह्या माध्यमाद्वारे तुमकां हें पिंतूर मुखार आसा स्क्रीन शेअर केल्लें तातूंत जेजूचें आनी जेजूक आनी मोरयेक आमकां पळोवंक जाता. तर हें पिंतूर आमच्या काळजांत आमी खंचोवया जेजूचें तें पवित्र काळीज आनी तशेंच मोरयेचें तें दुलोपीक काळीज. आज आमी हांगासर आसा आमच्या पासत मात्र मागोवंक न्हय, आमी हेरां पासत सर आमच्या गरजेवंतां पासत आमकां आमी जाणाव ह्या दिसांनी कितें आमच्या भोंवतणी चलोवन आसा तें आनी ह्या खरगांतलें निव रावंक आमी त्याच सोमयांचो आदार आमी मागया आनी परत आमी परत्यान आमच्या मागण्याच्या त्या सलांत सांगाता मेळून आमी एकामेकाचे हात धरून सोमयांक ते आमचे ताळे उबारूंक आमच्या ताळयो पेटोवंक तसो देव आमकां फावो करून दी. तर मोगाचेनो ते सांता क्रुसाची ती कूर काडून आमी हे मागण्यांची जमत आमी प्रारंभ करया. सांता क्रुसाचे कृपेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. मोगाचेनो देव बरो दीस तुमकां सर्वांक. तर आमी ह्या वक्ता आमचे दोळे आमी झांपया आनी हात आमचे उक्ते करया आनी बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक ह्या वेळार आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, नमान तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, वंदितां तुका जेजू, दिनवासतां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, नमान तुका जेजू, हरसिल्लें जावं तुजें नांव सुमया जेजू, अर्गां तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, नमान तुका जेजू, प्रेज द लॉर्ड, अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाचेनो तुमची जबाब जावन दी. अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. सुमया जेजू तूं नीज देव आनी नीज मनीस देखून अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. सुमया जेजू तूं बापाचो एकलोच जनीत पूत त्या देखून अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. सुमया जेजू तूं आमचो धनी आनी राय त्या देखून अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. सुमया जेजू तूं उजवाडांतावन उजवाड त्या देखून तुका आमी अर्गां आनी होगलाप दिता सुमया जेजू. सुमया जेजू तूं आमच्या जिविताचो उजवाड अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. सुमया जेजू तूं आमची सत वाट आनी जिवीत त्या देखून अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. सुमया जेजू तूं आमचो बरो गवळी अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. सुमया जेजू तूं खरी दाखवाल आनी आमी तुजे फांटे त्या देखून अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. सुमया जेजू तुमच काल आज आनी सदां काल अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. सुमया जेजू तूं आमचो श्रेष्ठ याजक अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. सुमया जेजू तुमचो वैजांचो वैज अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. सुमया जेजू तुमच आमची शांती अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. सुमया जेजू तुजीच शांती तूं आमकां दिताय अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. ह्या वेळार आमचे दोनी हात आमी उक्ते करया आनी हे हालेलुया म्हणून आमी ताका अर्गां दिवया. हालेलुया जेजू, अर्गां तुका, होगलाप तुका, महिमा तुका जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया जेजू, अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, नमन तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. मोगाचेनो आमी सांगाता मेळून हे आतां आमी गीत गावया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. हालेलुया
गाऊया गाऊया स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेसूच्या मानाखाती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती त्यांचो मोठाणे केलो आमचे खातीर तो खुरसार मेलो पात्यांचो मोठाणे केलो आमचे खातीर तो खुरसार मेलो पात्या खाऊन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो पात्या खाऊन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो गीत गाऊन स्तुती करूया जेसूच्या मानाखाती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेसूच्या मानाखाती हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती हालेलुया जेजू अर्घ तुका जेजू होगळा तुका महिमा तुका नमान तुका स्तुती तुका जेजू जय जय तुका सुमिया जेजू हालेलुया जेजू हालेलुया हालेलुया जेजू अर्घा तुका होगळा तुका महिमा तुका नमान तुका स्तुती तुका वंदन तुका जेजू हरसितान तुझे नाव सुमिया जेजू दिनवस्तान तुका सुमिया जेजू हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड अर्गान जेजू होगळाप जेजू महिमा तुका जेजू आमचे स्तुती होगळाप बळादीक तरान आमच्या सोम्यांक आमी ह्या वेळार भेटोवन दिवया मोगाचनो आमी एकसुरी आसूंक पुरो या आमच्या कुटुंबा सांगत आसूंक पुरो आमचे ताळे आमी मेळया आणि आमच्या सोम्यांक आमी अर्घां दिवया अर्घां जेजू होगळाप जेजू महिमा जेजू नमान तुका जेजू स्तुती तुका जेजू ताच्या हाजीरपण आमचे थंय आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरांत ते आमी अनुभव करया मोगाचनो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अर्घां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू जय जय तुका सुमिया जेजू हालेलुया प्रेज यू जीसस थँक यू जीसस लव यू जीसस अर्घां जेजू अर्घां तुका प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मोगाचनो ह्या सांजेच्या वेळार आमी त्याच सोमयांचेर भरोसो दवरून आमी हांगासर आयल्या आनी किर्तनगार त्याच्या सबार किर्तनांनी तो लालेवन मागता आनी तशेंच सोम्यांक देवाक तो स्तुती आनी होगळाप भेटयता मोगाचनो आनी आमी हांगासर एका कुटुंबा भशेन ह्या माध्यमाद्वारे आमी हांगासर आसा त्याच देवाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक अर्घ आनी होगळाप पटोवंक मोगाचनो आमी आमचे तोंड उक्तें करूंक जाय आमचे काळीज उक्तें करूंक जाय आनी त्या देवाक आमी हरसून नावाडूंक जाय मोगाचनो किर्तन 66 वळ 1 सांगता देवाक जयकार कर सगळे पृथ्वे ताच्या नावांचे महिमेंक किर्तना गाया ताची स्तुती करून ताका महिमा दिया प्रेज द लॉर्ड प्रेज जीसस वय मोगाचनो हांगासर किर्तनगार सांगता देवाक आमी जयकार करूंक जाय म्हणून आनी तशेंच किर्तन 68 वळ 4 सांगता सरेस्पराक गितां गाया ताच्या नावांची स्तुती करा कुपांत सवार करतेल्याक मारोक तयार करा सर्वेस्परा मुखार उल्हासान नासा प्रेज जीसस थँक यू लॉर्ड मोगाचनो भोव अपुरबायची ही अर्घां आनी स्तुतीची उतरां जावन आसात साम 28:7 सांगता सरेस्पर म्हजें बळ आनी ढाल ताचेर म्हजें काळीज विश्वास दवरता म्हजें काळीज उल्हासता म्हज्या गायनान हांव ताका अर्घां दिता प्रेज जीसस थँक यू जीसस अर्घां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू महिमा तुका जेजू तुवें केल्ल्या सर विचित्रांक ह्या वेळार तुवें केल्ल्या सर बरेपणांक आमी गेल्या त्या
एक हप्त्यातून आम्ही तुझ्या लागीं मागले सर तुवें उपकार फावो केल्ल्याक ह्या वेळार आमी तुका अर्गां दिता सुमया जेजू आमी तुका स्तुती करता सुमया जेजू आनी मोगाचें सर्व आमी एका ताळ्यान हें गीत गावन आमी सुमयांची स्तुती आमी करया. स्तुती कर सोम्यांची धन्या देवाची स्तुती कर रायांची रायांच्या रायाची स्तुती कर सोम्यांची धन्या देवाची स्तुती कर रायांची रायांच्या रायाची हलकेसा या दिनयेर पोडा देवाच्या मुखा ताळयो पेटा हात उबारा होडा संतोषा प्रणाम करा नमन करा सर्गीच्या बापा गायन करा उल्हास करा रायांच्या राया स्तुती कर सोम्यांची धन्या देवाची स्तुती कर रायांची रायांच्या रायाची स्तुती कर सोम्यांची धन्या देवाची स्तुती कर रायांची रायांच्या रायाची. काळजा तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मोना तुमची पवित्र करा देवाच्या माना लागी सरा उर्बेन तुम्ही बापाच्या सेवे उर्जित करा देणी तुमची सर्गीच्या राजा स्तुती कर सोम्यांची धन्या देवाची स्तुती कर रायाची रायांच्या रायाची स्तुती कर सोम्यांची धन्या देवाची स्तुती कर रायांची रायांच्या रायाची. हालेलुया जेजू अर्गां तुका होगलाप तुका महिमा तुका नमान तुका स्तुती तुका जेजू वंदन तुका हरसिल्लें जावं सोम्या जेजू स्तुती तुका सदांच जावं कीर्तन घरान सांगल्या बरी हर एका घडये आमी तुका स्तुती करूंक आमकां तूं फावो कर खंयच्याय वेळार खंयच्याय घडये आमी कश्टांत आसूंक पुरो आमच्या संतोषान आसूंक पुरो आमी सदांच तुका स्तुती करूंक आमकां तूं फावो कर ये जेजू आमी तुजे लागीं मागता आनी हांगासर आमी सर भाव भयणी ह्या माध्यमा मुखार आसांव तुजे तो अनुभव करन आसांव आमी तुका बरो येवकार आमच्या थंय आमच्या कुटुंबां थंय आमच्या काळजांत आमी तुका बरो येवकार आमी करता अर्गां तुका जेजू होगळाप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू वंदन तुका जेजू हरसिल्लें जावं तुजें नांव सुमया जेजू अर्गां तुका होगळाप तुका महिमा तुका नमान तुका जय तुका सुमया जेजू. मुगाचें ह्या वेळार आमी आमचें काळीज आमचें मौन ह्या वेळार सुमया थंय आमी भेटोवन दिवया आनी आमच्या आनी देवाच्या मोगा विरोध कितें जाला तें आमी जाणाव आनी हेंच पाताक आमकां ताच्या मोगातावन वेगळें करता. तर ह्या वेळार आमचे दोळे आमी धांपया आनी एक घडीभर आमच्या अंतस्करणांची तपासणी आमी करया. आमी चिंतान शब्दान करनेन आदरल्या हर एका आमच्या चुकींचो ह्या वेळार उडास करया आनी सोम्यांचे बोगसणे आमी जोडून घेवया. सोमी जेजू सांगता हांव पातक्यांक सोदून आयलां वय आमी सर पातकी जावन आसाव आनी आमी हें वळखूंक जाय आनी आमी हें वळखल्यार मात्र जेजू आमकां तो सोदून आयिल्लो जेजू ताच्या सांगता आमची भेट जाता. तर ह्या वेळार आमचें काळीज आमचें मौन नितळ जावंक सोम्या लागीं आमी मागया. ह्या पिंतुरांत आमी पळयता सुमी जेजू त्या 3 खिळ्यांचेर उमकळून आसा आनी रोमन्स चॅप्टर 4 वर्स 25 सांगता कित्याक आमच्या अपराधा खातीर ताका मरणा अधीन केलो आनी आमकां नितीवंत करच्या खातीर ताका
मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. वैमगचनो आमच्या अपराधां खातीर, आमच्या त्या सर पातकां खातीर जेजू त्या खुर्सार आमचे खातीर मेलो. तर ह्या वेळार आमी त्याच सुमया लागचे भोगसणाय आमी मागया. कितेंय आमची ल्हान व्हड पातकां आसत जाल्यार आमी सुमया लागीं सांगया, सुमया म्हाका भोगशी, हांव तुजो भुरगो. ह्या वेळार तुज्या समोर आसा, तुज्या लागचें भोगसणें हांव जोडूंक आशेतां. मोगाचनो त्या सुमयांच्या नांवांच्या बळान कितेंय वायट सकत आमचें थंय आसा जाल्यार ती वचूं दी, ती हुमटून वचूं दी. आनी त्याच्या नांवांत बळ आसा, त्याच्या नांवांत सकत आसा मोगाचनो. तर ह्या वेळार तेच जेजूच्या नांवांक आमी आपोवया आनी जेजूच्या नांवान, त्याच्या कृपेन, त्याच्या मोगान आमी भरया आनी लालयोन सांगया, सुमया सर म्हजीं पातकां धुवन म्हाका तुज्या गोपान तूं घे. तो वेचीक पूत येवन म्हणलो, बापा हांव फाटीं आयलां. तर ह्या वेळार आमी सुमयांक सांगया, सुमया हांव तुजो भुरगो, हांव तुजें भुरगें, तुज्या वेंगेंत ह्या वेळार हांव फाटीं येतां. जेजूचें नांव कितलें मोरतें नांव, सुटका सोडवून दिवचें जेजूचें नांव. सर्गांनी संवसारांत एकच नांव, तें जावन आसा जेजूचें नांव. सर्गांनी संवसारांत एकच नांव, तें जावन आसा जेजूचें नांव. जेजूचें नांव कितलें मोरतें नांव, सुटका सोडवून दिवचें जेजूचें नांव. सर्गांनी संवसारांत एकच नांव, तें जावन आसा जेजूचें नांव. सर्गांनी संवसारांत एकच नांव, तें जावन आसा जेजूचें नांव. सैतानाक धांवडावचें नांव, बेंबीरान पयस करचें नांव. पिडा शिडा बोरें करचें नांव, तें जावन आसा जेजूचें नांव. जेजूचें नांव, बेंबीरान पयस करचें नांव. पिडा शिडा बोरें करचें नांव, तें जावन आसा जेजूचें नांव. जेजूचें नांव कितलें मोरतें नांव, सुटका सोडवून दिवचें जेजूचें नांव. सर्गांनी संवसारांत एकच नांव, तें जावन आसा जेजूचें नांव. सर्गांनी संवसारांत एकच नांव, तें जावन आसा जेजूचें नांव. अर्गा तुका जेजू, होगला तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. त्या जेजूच्या नांवांत बळ आसा मोगाचनो. त्या जेजूच्या नांवांत सैतानाक धांवडावचें, भेंबिरांत पयस करचें, पिडा शिडा पयस करचें, हर एक तें जेजूच्या नांवांत आसा, त्याच्या बळवंत नांवांत. त्या वेळार ह्या वेळार आमी आमचे हात, आमचे काळीज, आमचें मन सगळें उबारून आमी आमच्या सुमयांक आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, नमान तुका सुमया जेजू. सुमया जेजू आमची सर पातकां धुवन नितळ केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या सांजेच्या वेळार हांगासर आमी आसां, ह्या माध्यमाद्वारे आमी सर भाव भयणी एका काळजाची, एका मनांची जावन आमी हांगा मागून आसां. ह्या सलांत आमी आसां, त्या सलांत पवित्र आत्मो आयिल्लो आनी तांकां कृपेन भरिल्लो. आनी ह्या वेळार होच अनुभव आमी करूंक आमी सोदता जेजू. जेजू ह्या वेळार आमची सर पातकां तूं धुवन नितळ कर आनी आमकां एक नितळ निर्मळ काळीज तूं फावो कर. आमच्या अंतस्करणाचे ते दोळे तूं उक्ते कर आनी सुमया जेजू तुज्या वाटेन आमकां चलोवंक तूं शिकय. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. जय जय तुका सुमया जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाचनो ह्या वेळार आमी पवित्र आत्म्याक आमी मागया.
कित्याक आमचे पाताक पयस जाला. आतां आमच्या काळजांत एक खाली जागो आसा, तर ह्या वेळार त्या खाली जाग्यांत आमी त्या पवित्र आत्म्यांक आमी मागया, कित्याक तो आत्मो आमचे भितर आयल्यार आमकां कितेंच भेना, आमकां कितेंच कवजणी आमकां भोगोना. आमकां सदांच त्या सोम्यान शिकयल्ल्या मेटांनी तो पवित्र आत्मो आमकां चलोवन व्हरता. तर ह्या वेळार आमी आमचे अंतस्कर, आमचे काळीज, आमचे मन सगळें उक्तें करया आनी त्या पवित्र आत्म्यांक आमी लालयेवन मागया. तो स्वताचो आत्मो आमकां संपूर्ण सताक व्हरून पायता. स्वताचो आत्मो आमकां धैर्य, बळ, घटाय दिता. देवाची बरी खबर परगटूंक आमकां घटाय दिता. तो स्वताचो आत्मो आमकां बळ दिता सदांच सोम्यांच्या त्या मेटांनी चलोवंक. तो स्वताचो आत्मो आमकां जाणवाय दिता. आमी कितें उलोवचें, कितें सांगचें, खंयच्या वेळार कितें करी जाय, तो आत्मो आमकां सांगता. आनी हो स्वताचो आत्मो आमकां कश्टांच्या वेळार आमकां बुजोवन दिता. हो स्वताचो आत्मो आमकां बळ दिता. तर ह्या वेळार हे मागणें आमी सांगाता म्हणया. मोगाचें हांव स्क्रिनार आसलें आमी वाचया आनी त्या पवित्र आत्म्यांक आमचे थंय आमी लालयेवन मागया. हे पवित्र आत्म्या, म्हज्या जिवाच्या जिवा, म्हज्या आत्म्यांच्या आत्म्या, हांव तुका आराधन करतां, होगळसितां, लालयतां, आशेतां, शरणागत जातां. तूं म्हाका शिकय, जाणवाय दी, बळ दी, कृपा दी. सर म्हज्या सलवणेंत म्हाका तूं बुजय. जैत दी, सर म्हज्या अस्कतकायेंत म्हाका बोल दी. सर म्हज्या पोडण्यांनी म्हाका तूं उठय. हर एक म्हजें पोटणें, हर एक म्हजी सलवणी जेजूच्या पांयां तळा हांवें सरपडच्याक केल्लें देवाचें येवजन म्हूण हांवें समजायशें कर. म्हज्या पातकी सैमाचेर, कुडीच्या ओडण्यांचेर, मतीच्या चिंतपाचेर, काळजाच्या अत्रेकाचेर, कुडीच्या भलायकेचेर, म्हज्या आत्म्यांचेर म्हजें नियंत्रण दी. तुजें नियंत्रण दी. म्हज्या कुडीचें, मतीचें, अंतस्करणाचें, काळजाचें आनी सैमेचें घाई गूण कर. तुका अर्गां होगलाप दिवंक आनी लागशिल्ल्यान तुजो पाटलाव करूंक म्हाका शिकय. तुज्या उतरांक म्हजें काळीज, मन आनी म्हजी जीब उक्ती कर. आत्म्यान मागोवंक म्हाका शिकय. तुज्या फळांनी म्हाका तूं नेटय. तुज्या खुशे प्रमाणे तुज्या देण्यांनी म्हाका भर. ती देणी हांवें पेल्याच्या खालते सेवेंत उपयोग करूंक म्हाका उर्बा दी. देवा पवित्र आत्म्या, तूं ईश्वर आनी जीवदातार. तूं सोम्या जेजूच्या पवित्र सभेचो आत्मो जावन आसाय. तुज्या येण्यान म्हजें अंतस्कर नितळ निर्मळ कर. म्हज्या काळजांत प्रीत मोग वाडय. म्हजें जिवीत बऱ्या करण्यांनी भर आनी म्हाका सर्गींच्या सुखाक पावय. आमेन. प्रेज जीजस. अर्गां तुका जेजू. हे पवित्र आत्म्या, हे कृपेच्या पवित्र आत्म्या, देण्यांच्या दातारा, ह्या वेळार आमचे थंय तूं देवून ये पवित्र आत्म्या. तूं आमकां जाय पवित्र आत्म्या, तूं आमकां जाय. आमकां त्या सताच्या वाटेन, संपूर्ण सताच्या वाटेन तूं आमकां पावयताय. मोगाचें हरी एकली आमी ह्या वेळार आमी लालयेवन त्या पवित्र आत्म्यांक आमी मागया. तो पवित्र आत्मो आमकां सत शिकयता, आमकां त्या सताच्या वाटेन आमकां चलोवन व्हरता. तर ह्या गिता मुखांतर आमी त्या पवित्र आत्म्यांक आमी आमचे थंय लालयेवन मागया. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या उच्चान पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या उच्चान पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या उच्चान पवित्र आत्म्या, ये तुझ्या उच्चान ये पवित्र आत्म्या पेठोय तुझो उत्सव. ये पवित्र आत्म्या पेठोय तुझो उत्सव. पेठोय तुझो उत्सव.
Petrol tuzo uso, Povitratnya, Povitratnya, Ye tuja podne, Povitratnya, Povitratnya, Ye tuja podne, Povitratnya, Ye tuja podne. Povitratnya, Ye tuja podne. Ye povitratnya, podve nam Brahman. Ye povitratnya, podve nam Brahman. Podve nam Brahman. Podve nam Brahman. ये पवित्रत्या आमकां तूं तुज्या कृपेन भर पवित्रत्या ये पवित्रत्या तूं आमकां जाय पवित्रत्या तुज्या बळान तुज्या सख्येन तुज्या सर्वांचेर ह्या घडये तूं देवून ये म्हूण मागता ये पवित्रत्या कम होली स्पिरिट fill us holy spirit melt us mold us fill us use us cleanse us ये पवित्रत्या आमच्या थंय देवून ये आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सण्यांचेर आनी आमी काम करच्या जाग्याचेर आमच्या कितेंय कश्टांचेर हे पवित्रत्या तूं आमकां वाड दाखय हे पवित्रत्या तूं आमकां तुज्या कृपेन भर पवित्रत्या तूं आमकां जाय हे पवित्रत्या तुजें जेजूच्या उद्धार आयकूंक आनी तें समजूंक तुज्या त्या प्रेरणान तुज्या त्या कृपेन आमकां तूं भर हालेलुया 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 पवित्रत्या हालेलुया पवित्रत्या हालेलुया पवित्रत्या भर तुज्या कृपेन भर तुज्या बळान हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. मोगाच्या त्या पवित्रत्यान आमी भरल्या वसता आमी ह्या वेळार ताचो संदेश ताचे उतार आयकूंक आमी आमकांच आयती करया तो आज कितें आमचे लागीं उलोवंक आशेता जेजू आमचे लागीं कितें उलोवंक आशेता तें आमी समजून घेवया आयचो शुक्रार असो वांचेल आमी नियाळतना तत्सो पवित्रत्मो आमकां आमच्या मोतीक उजवाड दिवन दी आमचे दोळे तो उक्ते करून दी आनी त्या सुमयान शिकयल्ल्या त्या वाटेन चलोवंक तो पवित्रत्मो आमकां कृपेन भरून दी उलय सुम्या आयकता तुजो साकूर लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 11 वळी 15 ते 26 पर्यंत पूण तांचे मदले थोडे म्हणाले देवसाराच्या मुखी बेल्झेबुलाच्या शातेन तो देवसार सोडयता हेर थोडे ताची परीक्षा पळोवच्या खातीर ताणे सर्गीन थावन एक खुणाकर दाखयजे म्हणाले पूण जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांकां सांगी लागलो अंतरजुजान वांटे फांटे जाल्ले खंयचेय राज्य विबाड जायनासतना रावना तशेंच घरा भितरच वांटे फांटे जाल्ले घराणी देसवाड जायनासतना उरना तेच परी सैतानांचेच पक्षेचे एकामेका उपराटीत जाल्यार तांचे राज्य उरचें कशें हांव बेल्झेबुलाचे शातेन देवचार धांवडयता जाल्यार तुमचे शीस कोणाच्या पदवेन धांवडयतात अशें ताणींच तुमकां अपराधी म्हूण काडिल्ले बरी जालें पूण देवाचे पदवेन हांव देवचार धांवडयता जाल्यार दुबावेवेन देवाचें राज्य तुमचे थंय येवन जाला एक बळवंत मनीस आपली हातेरां घेवन आपले घरदार राखत जाल्यार ताचे सगळे आस्त बदीक भद्रतेन आसता पूण तांच्या एकी बळवंत दुसरो एकलो ताचे वयर लढायेक वचून ताका सलवयत जाल्यार ताका धैर्य दिवची सर्व हातेरां तो वोडून व्हरतलो आनी मेळिल्ली लूट वांटे करतलो कोण म्हजे सांगाता ना तो म्हजे विरोधच सै
जो कोण म्हजे सांगता पुंजयना तो निजायकी शिंपडायता. एक मनशाक लागुल्लो देंवसार ताचे भितरलो भायर गेल्या उपरांत तो आसरो सोदीत अरण्यान भोंवता. पूण थंय आसरो ताका मेळना जायत बी जाल्यार हांव भायर सरन आयिल्ल्यान म्हज्या घरा पाटी वेता म्हणटा. अशें पाटी येतच तें घर झाड नितळ दवरलें तो पळयता. तितल्यार तो भायर वेता आनी आपणा प्रास चड नश्टे हेर 7 देंवसार हाड ते सर भितर सरन थंय आपलें ठाणें करतात. अशें त्या मनशाचें निमाणें घर पयल्यांचे प्रास पाश्ट जाता. देवाचें उतार हें. वखणी तुका क्रिस्ता. ओकेच्यान थोडो वेळ आमी आतां वाचल्ल्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करया. मोगेच्यानो जेजू ह्या संवसारी आसतना बरें करनच गेलो. तो कोट्यांक कुड्ड्यांक आनी कश्टांत आसल्ल्यांक सर्वांक ताणें बरें केलें. पूण थंयसर आशिल्लो लोक तो जुदेव लोक तांकां हें पळोवंक जालें ना. ते रागार पेटिल्ले. ते कशेपणी जेजूक शिरकोवन घालूंक आनी ताका कशेपणी ताका लागाड काडूंक ते सोदना करनासले. आमी पळयता ते जुदेव आनी फारिजेव शास्त्री हे पुरा जेजू कितें ते बरें करता तांकां तें पळोवंक जावना. वय मोगाच्यानो हें जाल्ली घडीत 2000 वर्सां आदीं. पूण हें आतांय लागू जाता. आमी पळयता मदर तेरेसा कलकत्तांत ती लोकांची सेवा करता आसतना जायते विरोध पण तिका मेळ्ळे. तिकाय तिचें नांव पाड करूंक या ती कितें करता तें समानी म्हूण सांगतले मस्त जाणी आसले. जेजू की हेंच ते दाळा 2000 वर्सां पयलें मेळिल्लें जावन आसा. वय ही एक स्लँडर म्हणटा इंग्लिशांत आमी. फोर्साक्स दिवन कशेंपणी एकल्याक सकला घालचें. वय मोगाच्यानो ह्या दिसाय ह्या आमच्या दिसांनी अशेंच घडता. कोण एकलो बरें करूंक प्रयत्न करता ताका कशें ताच्या विशयांत उलोवचें, कशें ताका सकला घालचें ही चिंतना येतात. आनी मनीस तेंच करनासा. आमी पळयता फिरगजेंत कोण एक पाद्र्या भिवन बरें करीत जाल्यार तेचें बरें करण्यो उणें उलोवन तेचें वायट चड उलोवंक आमी सुरू करता. वय मोगाच्यानो आयचें देवाचें उतार आमकां सांगता आमी कशें जियेचें म्हणलें. आनी सदावत आमचे जिवितांत अशें घडटा की आमी वयर चडोवन पावूंक आमी हेरांक धक्को दिवन सकला घालन वयर चडोवंक पळयता. वय मोगाच्यानो आज आमी आमचेच अंतस्करणांची आमी झडती करूंक जाय. हांव वयर वचूंक दुसऱ्यांक लोटून सकला घालतांगी वा वयर वचूंक त्या देवाची कृपा आनी ससाय मागून हांव वयर येवंक प्रयत्न करता. आज आमकां ती एक तपासणी अंतस्करणांची तपासणी करूंक जाय. आनी तशेंच आमकां तें रायट एटिट्यूड आमचे एटिट्यूड आमच्या पेलांती या आमच्या कामांत या खंयच्याय जाग्यार आमचें तें एटिट्यूड कशें आसा. हांव त्या स्लँडरांत या कितेंय नांव पाड करच्यांत या कितें कोणाक धक्को दिवन सकला घालच्यांत हांतू मेतेर आसांगी वा हांव म्हजे त्या बऱ्या त्या सुमयान शिकयल्ल्या वाटेन चलोवन हांव मुखार सरतां. हें आज आमी नियाळ करूंक जाय मोगाच्यानो. तशेंच आमी आयच्यान वचपांत आमी आयकता आनी जायते फावटी आमी बायबलांत वाचलेलें आसा आमी आमचें म्हणलें सोडूंक. चडावत आमी हांवें केल्लें म्हजें हाच्या फाटल्यानच आमी आसा आनी हाच्या हातूनच आमी जियेता.
तर जेजू सांगता आज तुम्ही तुमचे न्ही या तुझे वैयक्तीक न्ही बगर आमकां एक कलेक्टिव्ह आमी सांगाता रावून एक सांगतपणान आमी आमचो तो बांदून हाडूंक आमकां जुलो दिता. देव केदाळाय आमच्या थंय तावन डिविजन आमच्या तावन एक्सेप्ट करना. म्हणजे आमच्या भितर आमच्या कुटुंबांत या आमच्या कम्युनिटींत या खंय वांटे फांटे जावंक देव एक्सेप्ट करना. डिविजन इज नॉट फ्रॉम गॉड. दॅट विच युनाइट्स कॅनॉट बी फ्रॉम इवल. म्हणजे सैतानांत कितेंय आयिल्लें तें बांदचें आसलें या वयर येवचें आसलें न्ही, तें देसवड करचें जावन आसा. आनी देसवड तें देवाचें न्ही मोगाचें. ही आज एक सत आमी शिकोवंक जाय. कित्याक देवाचें उतार आमकां आज सांगता आमी बांदून हाडूंक. म्हणजे तें देवाचें घर, देवाचें राज्य तें एकल्यान न्ही या दोगांनी न्ही बगत सांगाता आमी बांदून हाडूंक आज आमकां तें देवाचें उतार सांगता. आमचेच थाकी जिवनचें न्ही बगर आमी एकामेकाक कुमोग करून आमी सांगातपणान आमी एकामेकाक कुमोग करून आमी सांगातपणान आमी ते सर्गींचे राज आमचें बांदूंक जाय. पळय मोगाचें देव जेजून ताची शिकवण दिता आसतना हेंच उतरां सांगलीं जावन आसात शिसांक की तुमी पयलें सोदा सर्गींचें राज. सर्गींचें राज म्हणल्यार आमी तें खंयसर आसा तें जावन आसा आमचे भितरच. सर्गींचें राज आमचे भितर आसा. तर आमचे भितर कसली आमची ती आमचे करण्यो जावंक जाय या आमचे भितर ती कितेंय जिद्द, हंकार, हगे, मोसूर हें कितेंय आसा जाल्यार आमचे थंय तें काडूंक जाय. आनी तें काडल्यार मात्र तो बरो स्पिरीट आमचे भितर येवंक तो पावता. त्या खातीर आमी मागण्यांच्या सुरवेर हर एक पुटी आमी आमच्या अंतस्करणांची आमी झडती करता आनी ताचे उपरांत आमी त्या पवित्र आत्म्यांक लालयोन मागता. हेंच एक कारण जावन आसा मोगाचें. आमचें अंतस्करण नितळ करून आमी त्या पवित्र आत्म्यांक गेल्ल्या खरीत आमी घेतिल्ल्या खरीत आमी त्या देवाच्या उतरान ताच्या मेटांनी चलोवंक आमकां कस जातात. त्या देखून आमी ते लालयोन मागूंक जाय सदांच त्या पवित्र आत्म्यांक. आनी आमचे भितर तें वायट आसलें तें भायर वचूंक जाय कित्याक देवाचें राज्य आमचे भितर आसा. आनी त्या सांगातपणान आमी तें बांदूंक आसा. वय मोगाचें आमी वी हॅव टू एस्टॅब्लिश द किंगडम ऑफ गॉड. तें आसा आमच्या थंय. तो आमी तें सांगाता एका कुटुंबा भशेन आमच्या मागण्या जमतेन जावं या आमच्या इफेरगजेन जावं आमच्या घरांनी तें आमकां बांदून हाडूंक आसा. तें एक वर्तें आपुणें आज आमकां जेजू दिता. आनी मोगाचें आमी अशें केल्ल्या वरवीं आमी देवा थंय चड परतात. लिनींग कंप्लिटली टुवर्ड्स गॉड. म्हणजे आमकां कश्ट येतात, दुखदेणी येता पूण आमी बरें करचें आमी सांडिना. बगर आमी त्याच सुमयान शिकयल्ल्या त्या मेटांनी ताच्या पावलांनी चलोवंक आमी प्रयत्न करता आनी आमी कंप्लीट देवाच्या थंय आमी परतून आमी जियेता मोगाचें. वय तर ह्या वेळार आयच्या ह्या देवाच्या उतराक आमी अर्घ दिवया आनी त्याच्या उतरांनी चलोवंक आमी ताचीच ससाय आनी कृपा मागया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज जीजस. थँक यू जीजस. अर्घां तुका, हुगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, जय जय तुका सुमया जेजू. हरसिल्लें जावं तुजें नांव सुमया जेजू. तुज्या उतरांनी चलोवंक सुमया तुजें ते सर्गींचें राज आमच्या थंय बांदूंक आमकां तूं कृपा दी. आमकां सदांच तुज्या मेटांनी चलोवंक आमकां प्रेरण दी सुमया जेजू. सुमया जेजू आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घराण्यांत, आमच्या इगर्जेंत, आमच्या मागण्यांत, आमच्या मागण्यांच्या ह्या ल्हान कुटुंबांत कितें उणेंपण आसलें सुमया तूं तें भरती कर आनी आमी एका काळजाची आनी एका मनाची जावन तुज्या राजा खातीर वावरूंक आमकां प्रेरण दी. आमी आमचें म्हणलें चिंतेन आसतना हें सट्टांचें आनी एका काळजाची एका मनाची जावन आमकां तुजी कृपा आनी आदार लाभय म्हूण आमी मागता. अर्घां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, जय जय तुका सुमया जेजू. मोगाचें ह्या वेळार थोडो वेळ आमी समर्पणांक आमी खर्चया. आमकांच आमी सुमया देवा थंय आमी समर्पण दिवया. पयलें जावन हांव खंय आसा, हांव देवा तावन
कितलो लागीं आसा वा पयस आसा हे आमी समर्पण करया. आनी देवाचें उतर आमकां आज प्रेरण दिता. ताच्या लागीं सरूंक, ताचे थंय आमी संपूर्ण खाली जावन ताच्या थंय एकवटीत जियोंक. Let us surrender everything, whatever is there in our heart and mind. आमकां कश्ट आसूंक पुरो आमच्या कामांच्या जाग्यार वा भलायकी नासतना आमी कश्ट नासूंक पुरो पळय ह्या वेळार हें सकट आमी भेटून दिवया, समर्पण दिवया मोगाचनो. दोळे आमचे धांपया आनी खंयचेय मागणें, खंयचें तेसांव हें कितें आसा समर्पणांक ह्या वेळार आमी भेटोवन दिवया. आमी सुमयांच्या पांया तळा ही कोरोना व्हायरस पॅन्डेमीक पिडा सगळ्या संवसारार ही विस्तारून आसा आनी ह्या दिसांनी ती सडात गती आसा. पूण जेजू जाणा आमी ह्या घडयेचें चिंताव बगर जेजू सर संगती तो जाणा. तर जेजूक आमी समर्पण दिवया आनी ताच्या खुशेक आमी खलतीमान घालया. बेगीनच ही पिडा निवरावंक आमी लालयोन मागया. सबार लोक कश्टान आसा, काम नासतना थोड्याची कामां रिस्केर आसात, थोड्यांक काम केल्यारय फावो तो सांबाळ मेळना आनी थोड्यांक गांवांक वचूंक जाय पूण तांकां गांवांक वचूंक जायना, गांवांत आसल्यांक फाटीं येवंक जाय तांकां जायना. असल्या संपूर्ण कश्टांत संपडून आसा आनी हो एक विचित्र काळ म्हणयत आमी आमच्या जिवितांत केदींच अनुभव करूंक ना. आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक इस्कॉलाक वचूंक जाय पूण इस्कॉलाक वचूंक जायना. ऑनलायन क्लासींत जायत्या भुरग्यांक ही सवलतय ना. शिकप नासतना ही भुरगीं कश्टान आसात. असले सर आमचे इरादे, आमचे समर्पण आमी ह्या वेळार आमी करया आनी त्या सुमयातय आमी बरोवशा मोगाचनो, कित्याक तो मात्र हें सकट सामा करूंक शकता. आमचे थंय कितेंय तेसांवां आसलीं सर्व आमी ह्या वेळार आमी उबारुया आनी ह्या गिताद्वारे आमी समर्पण करया. जेजूच्या त्या नावान आमकां जैत मेळटा. हालेलुया. जेजूच्या त्या नावान, जेजूच्या त्या नावान तुमचा पळोवन ताच्या नावान उबी रावल्यार कोणाचें आमचेर वायट करूंक जायना. जेजूच्या त्या पवित्र नावान आमकां जैत मेळटा. जेजूच्या त्या रक्तान, जेजूच्या त्या रक्तान आमकां जैत मेळटा. हालेलुया. जेजूच्या त्या रक्तान, जेजूच्या त्या रक्तान देवसा पळोवन बांदता. ताच्या रक्तान उबी रावल्यार कोणाच्याच आमचेर वायट करूंक जायना. जेजूच्या त्या पवित्र रक्तान आमकां जैत मेळटा. आमकां जैत मेळटा. आमकां जैत मेळटा. हालेलुया. जेजू अर्गां तुका, होबळा तुका, वै सुमया जेजू तुज्या बळवंत नांवान, तुज्या बळवंत रक्तान आमकां जैत मेळटलें. हे सर कश्टां आनवारांचेर तूं जैत व्हरतलय आनी आमकां सदांच तुज्या कृपेन तूं भरतलय आनी एक दीस त्या ससनीक सुखाक तूं आमकां पावयतलय म्हूण आमकां थीर भरोसो आसा सुमया जेजू. ह्या वेळार आमी आमकांच संपूर्ण तरान खाली करता आनी तुज्या खुशेक आमी खलतीमान घालता. हालेलुया. हालेलुया. जेजू अर्गां तुका, जेजू होगळाप तुका, जेजू महिमा तुका, जेजू नमान तुका, जेजू स्तुती तुका, जेजू वंदन तुका, जेजू हरसिल्लें जावं तुजें नांव सुमया जेजू. हालेलुया. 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 जेजू अर्गां तुका, होगळाप तुका, महिमा तुका. आमी आमचे सर थाळे आमी मेळया मोगाचनो. आमी सर्वां खंय आसल्यार ह्या वेळार आमचे हात उबारून ह्या वेळार आमी अर्गां दिवया.
हालेलुया तुका जेजू होगला तुका जेजू महिमा तुका जेजू सुम्या जेजू अर्गा तुका जेजू आमचे ते असले कितें आमचे उणें पोवना आमचे ते असले सर पिटिशना कोणे आमचे लागी मागोंक सांगला हे सर इरादे आमी तुजे थंय उबारता प्रत्येक तरान थोडे आमचे भाव आनी भयणी ह्या कोरोना व्हायरस पिडेंत हॉस्पिटलांत आसात कश्टान आसात ह्या भाव भयणी खातीर आमी प्रत्येक तरान मागता ह्या वेळार सुम्या जेजू तुज्या बळवंत नांवांत तुज्या बळवंत रक्तान सुम्या जेजू धुवन नितळ कर आनी ह्या पिडेस्तांक तूं गूण कर सुम्या जेजू तशेंच आमी मागता त्यांची सेवा करतेल्या त्या डॉक्टरांचे नर्सांचे त्या फ्रंटलाईन वर्कर्सांचेर सुम्या जेजू ह्या सर्वांचे तुझे आशीर्वाद घाल सुम्या जेजू ती ह्या पिडेक भियेन आसतना सुम्या जेजू ती सेवा दिवन आसात सुम्या जेजू तो तुजो संदेश खरेपणी सुम्या जेजू तो प्रॅक्टिकली ती इम्प्लिमेंट करना आसात प्रॅक्टिकली ती सेवा करना आसा सुम्या जेजू ह्या वेळार ह्या सर भाव भयणींक तूं आपड आनी गूण कर आनी सुम्या जेजू तुजें बळ तांकां दी आनी सुम्या जेजू सगळ्या संवसारार शांतीचें वातावरण उपजोवंक सुम्या जेजू ह्या वेळार आमी मागता सुम्या जेजू सगळ्या संवसारार शांत समाधान सुम्या जेजू तुजें स्थापीत जावंक आमी मागता हालेलुया जेजू हालेलुया आमच्या भारत देशा खातीर आमी मागता सुम्या जेजू थंयसर खुनी हत्या सुम्या जेजू आनी तशेंच जायते रेप आनी जायती इन्सिडेंट्स जावन आसात आनी आमकां मस्त डिस्टर्ब करतात सुम्या जेजू तुका असाध्य म्हणलें कितें ना सुम्या जेजू तुज्या नांवांत तुज्या पवित्र रक्तान तें बळ आसा आनी सुम्या जेजू हें सकट न्यू रावन सुम्या जेजू हे आमचो भारत देशाक तूं राख आनी सांबाळ सुम्या जेजू आमी खंयसरी आसा खंयच्याय त्या जाग्यार आसा सुम्या जेजू आमकां तूं भद्रती दी सुम्या जेजू तुजो कृपेचो आशिर्वाद आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सद्यांक तूं दी म्हूण मागता हालेलुया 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 जेजू अर्गां तुका होगला तुका महिमा तुका नमान तुका जेजू जय तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 मोगाचें ह्या वेळार आमी आमच्या सुम्यांक आमी ह्या वेळार थोडो वेळ आमी अर्गां दिवया ताणें सर आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर बरेपणा पासत आमी ह्या वेळार आमी आमच्या मुतीक हाडया कितें बरेंपण एका हप्त्यांत जालां आमच्या जिवितांत जालां तर हें पुरा बरेंपण आमी आमच्या सुम्यांत आमी उबारुया सुम्यांक आमी अर्गां दिवया आयचो वेळ आमकां फाव केल्ल्या खातीर आनी कोण अबुधाबी आसात सोबारांक आयचें सांजेचें मीस फावो जाला 5 वरांचें आनी थोड्यांक माध्यमाद्वारे हें पळोवंक मेळ्ळां तर आमी सुम्यांक अर्गां दिवया ह्या बऱ्या दिसा खातीर ह्या तेच्या सावळेंत रावंक तेणें आमकां कृपा दिल्ल्या खातीर आनी तशेंच आमकां ह्या घडये पर्यंत बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर आमकां राखून सांबाळ्ळ्या पासत आमच्या भुरग्यांक ताणें राखून सांबाळ्ळ्या पासत तांकां ऑनलायनाचें एज्युकेशन फावो केल्ल्या खातीर सर्व खातीर आमी अर्गां दिवया आनी तशेंच आमच्या मदें भाव फ्रेडरीक आनी डेलिया ती अर्गां दितात तांकां एक नातू फावो जाल्ल्या खातीर आनी तशेंच आमचे भाव भयणी जायतीं आसात तांकां बरेंपण लाभलां ह्या गेल्या त्या हप्त्यांत तर सर्वांची अर्गां आनी होगलाप आमी ह्या वेळार सुम्यांत भेटोवन दिवया कित्याक देव आमच्या अर्गां होगलापाचेर तो निवास करता तर आमच्या अर्गां होगलाप आमी ह्या वेळार ह्या गिताद्वारे ताका दिन वाचून ताका अर्गां जावन आमी भेटोवया Sumyang din wasuyan to boro Sumyang din wasuyan to boro Sumyang din wasuyan to boro Taso mo mit naslolo Nasyan sumyang serway tagi Wapun tolo mo'y masansakali रचनार तो सर्गानी ह्या संसारी दया मा सर्वांचो सदां काळी
somyandin wasuyan toboro, somyandin wasuyan toboro, somyandin wasuyan toboro. Asomok mit naslolo. Voi cali sumi patienenso, doblada cancada nit labonso, sergin canam servan mogan poso, dukes calzando gin buzonso, somyandin wasuyan toboro, somyandin wasuyan toboro, somyandin wasuyan toboro, asomong mit naslolo. Hallelujah, Jesu, अर्घा तुका, होगला तुका, महिमा तुका, नमान तुका, स्तुती तुका, जेजू, जय जय तुका, सुमिया सुमिया जेजू, अर्घा तुका, जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर तुझ्या बरेपणांक आम्ही सुमिया जेजू तुका अर्घा तुका, सुमिया जेजू, होगला तुका, महिमा तुका, नमान तुका, स्तुती तुका, जय जय तुका, सुमिया जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. वैमोगचना आम्ही दोळस सुम्याकर गंदिली, आमच्या अंतस्करणाची आम्ही झडती केली, पवित्रत्म्यांक आम्ही लालिवन मागले आणि तशेंच ताचे उतार आयकले आणि आमची सर प्रार्थना आणि अर्घ होगळाप आम्ही आमकां आमच्या सुम्यांकय आम्ही भेटून दिली. तर ह्या वेळार आम्ही आमकांच त्या त्रिंदादी मुखार आम्ही खाली करया आणि त्या बापाक पुताक आणि पवित्रत्म्यांक आम्ही ह्या वेळार आम्ही आराधन करूंक आम्ही आमकांच आयती करया. Revelations chapter 1 verse 8 सांगता, हांव आरंभ आणि अंत, आता आसा तो आदी आसलो आणि या फुडा येवनचो आसा, तो सर पदवेदार ह्या देवाक सर्गींच्या बापाक आम्ही पुताक आणि पवित्रत्म्यांक आम्ही ह्या वेळार आम्ही आराधन करया. मोगचनो हे आराधन जावन दी ती पवित्र वेळ आम्ही आमकांच त्या पवित्र त्रिंदादी मुखार आम्ही दवरया आणि ताची कृपा, ताची ससाय आणि ताचे आशीर्वाद आमचेर, आमच्या कुटुंबांचेर, कुटुंबाच्या एक सण्यांचेर आम्ही ह्या वेळार मागून घेवया. तो त्रिंदाद आमकां सदांच राखून दी, सांबाळून दी आणि आमकां सदांच बरें करूंक आणि पवित्र आत्म्यान भरून सदांच त्याच्या पावलान चरूंक आमकां कृपा आणि आदार दिवन दी. आम्ही सांगता हे गीत आम्ही गावया. हे देवा बापा तू सर्गींच्या सर पडून तुका नमान करता, आराधनानी वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता, आराधनानी वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. ये जेजू ख्रिस्ता तू सर्गींच्या सर पडून तुका नमान करता, आराधनानी वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता, आराधनानी वंदन करू, जीवन हे आमचे समर्पिता. हे पवित्रत्म्या तू सर्गींच्या सर पडून तुका नमान करता, आराधनानी
वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करून जीवन हे आमचे समर्पिता. हालेलुया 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 हालेलुया. ये बापा ये पवित्रज्ञा ये जेजू ख्रिस्ता हालेलुया तुका नमान तुका स्तुती तुका हालेलुया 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 हालेलुया. आम्ही आराधना आणि स्तुती करता हालेलुया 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 हालेलुया. Praise the Lord. Praise Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. तुका जेजू अर्गा तुका होगलाप तुका महिमा तुका. Praise the Lord. मुगाच्या नाव आम्ही करच्या पहिले थोडे कळ्यो तुम्ही सकता आज हांगासर ह्या मागण्यांक आयल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आणि तशेंच ह्या मागण्यांचे लिंक सेम आसतले. ओके खंय तुमकां ते खंय म्हणी तुमी मोबायलाचेर या वा तुमच्या लॅपटॉपाचेर सेव करून दवरा. हे लिंक हर एका शुक्रारा आमी 7:45 या ऑलमोस्ट 10 minutes to 8 आमी ओपन करतले आणि ते लिंक ओपन जाल्ल्यानच आमी तेर्स आणि तशेंच काकुळतीचो तेर्स एक कर्ण आणि ताच्या उपरांत प्रेज एंड वर्शिप आणि वर्ड ऑफ गॉड आमी करतले मोगाचेनो. आणि तशेंच हे लिंक तुमी एक जाणां एटलिस्ट एक 10 जाणांक म्हणी फॉरवर्ड करूंक पळया ह्या हप्त्यांत. तुमकां एक होमवर्क दिता. सो तुमी प्रयत्न करा एक 10 जाणांक 15 जाणांक तुमच्या ग्रुपांत असल्यांक इवन गांवांत असल्यार व्हडली थोडी जाणां गांवांत थावनी हांगासर ह्या मागण्यांक गेल्या त्या हप्त्यांत आमी पळयल्लें सुमार जाणां एटेंड जाल्लीं आणि आजय आसात. सो त्या देखून तुमी लिंक धाडा आनी चड जाणां येवन दित कित्याक आमचे लागी लायसन्स आमी ह्या हाका घेतिल्लें जावन आसा झूमांचें तातूंत मस्त जाणांक आनी ऍड जावंक जाता. ओके सो तुम्ही कांय भियानाकात तुका लायसन्स रेस्ट्रिक्शन्स आसात म्हणून कांय प्रॉब्लेम ना. हे लिंक कितले जाणांक तुमकां धाडूंक जाता. फ्रायडे जस्ट मेन्शन करा फ्रायडे 8 o'clock प्रेयर म्हणून. सो 8 o'clock आमी हर एका शुक्रार आमी मेळून मागणे आमी करया. आणि तुम्ही चिंतूंक पुरो आमी मागण्यांक हांगा एंटर जाता पूण आमकां उलोवंक जायना म्हणल्यार मायक आमचे म्यूट आसात म्हणून मोगाचें हें कित्याक म्हणल्यार पुरो जाणांचे मायक ऑन केल्यार आमकां फीडबॅक येता आणि ह्या ऑनलायनान मस्त प्रॉब्लेम जातात आणि मागीर कोणेंय उलयल्लें कोणाकय आयकना. त्या देखून कोण हे मायकने लीड करता तांचो मायक मात्र आमी ऑन दवरचें पडटा. सो तुमकां तुमी हातूंत सहकार करचें. आणि तशेंच आयच्या दिसा फादर डेरिकान अबुधाबी आमच्या कोंकणी मिसा वेळार नव्या कोर टिमांचे आज नांवां वाचून सांगलीं. सो ह्या नव्या कोर टिमांक शबासकी आणि तशेंच ह्या नव्या कोर टिमांच्या सर संद्यां खातीर प्रत्येक तरान तुमी मागा आणि त्यांनी उर्बेस्त जावन आमच्या मागण्या जमातेच्या उदरगते खातीर वावरूंक. आणि तशेंच मोगाचें कोणाक प्रेज एंड वर्शिप अशें ऑनलायन लीड करूंक जाय या तुमी डायरेक्ट फादर डेरिकाक तुमची नांवां दिवं येता आणि तोच कॉन्टॅक्ट करतलो. कोण आता नेक्स्ट वीक पयले मुखल्या फुडल्या हप्त्यांनी कोणाक मागणे लीड करूंक जाय तुमी तुमची नांवां दिवं येता आणि तो त्या शेड्युला प्रकार तुमकां सांगतलो. आणि तुमकां थोड्यांक सिंग करूंक जायना खाली प्रेज एंड वर्शिप मात्र करियेत या तुमकां सिंग करूंक जायना वर्ड ऑफ गॉड कोणें दुसऱ्यान दिल्यार कुमोक हेल्प जाता म्हणून तशें भोगता जाल्यार तेंय सांग येता. आणि कॉयर मिनिस्ट्रीच्या खंयच्याय सांग्याक रोहन आसा रुपट आसा आमचे फ्लेविया आसा शम्मी प्रिस्टिना कोणाक मरिना कोणाक म्हणजे तुमी सांगचें म्हाका ही कांतारां हांवें सिलेक्ट केल्यात म्हाका तितकेशें कुमोक करा ही सिंग करूंक. सो त्या दीस आमी त्या सिंगर्सांक आमी तांचे मायक आमी अनम्यूट करतले आणि त्या वेळार तांकां अनम्यूट करून तांकां सिंग करूंक अवकाश जातलो. आनी कितेंय ना. सो तुमकां बरी सांज मागता. शुक्रार थोड्यांक फाल्यां काम आसा. सो आमी हे निमाणें गीत मुरयेक समर्पून हो हे
रोजार मायेचो महिनो. सो आम्ही मुरयेक दिन वसून ही गीत आम्ही गावया आणि अखेर करूया. Murie Krista मागे तू आमची माय सरगी उलो मारता मागे आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरशी घेता विघ्नान वारां सुखा दुखा माय तुझो आदार म्हाका विघ्नान वारां सुखा दुखा माय तुझो आदार म्हाका Morie Krista माये तू आमची माय सरगी उलो मारता माये आम्ही तुझी भुरगी मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरया आशिर्वादी आमकां जेजूच्या बो पवित्र काळजा भुरग्यां तुज्या दी तुझे आशिर्वाद मगेन कुर्सेचें कुरवेन योरम आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजू आमचो सोडवणदार आतां आनी सदां सर्वदा आतां आनी सदां सर्वदा जेजू आमचो सोडवणदार ताची मोगाची सोडवण लाभली सर आमची मोगाची भुरगीं आमी एका स्थळ्यान म्हणया आमेन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज यू जीसस. थँक यू जीसस. समेस्तांक देव बरी रात दिवं. येवच्या शुक्रारा आमी परत मेळया. देव बरें करूं.